सदां तुका आपयला हांवें त्याच खातीर तुजे कडेन उलोवन मातशें मन हलकें करपा खातीर आपयलां. फक्त एक 2-3 मिनटां राव म्हाज्या वांगडा. खूब टेन्शन जालां रे, हरलो हांव आयुश्यां अक्षरशः. अरे म्हाजो फ्रेंड वैशिश्ट तळावलीकार म्हण तूं आयकलां आसतलो ना, अमेरिके आसता तो आतां, हांव इंडियेन. पूण म्हाका तेजें वायट दिसना, तो म्हाज्याच बरोबर शिकपी कळ्ळें. आनी हांव कसो दुसऱ्यांक हेल्प करपी कसो रे एग्जामीक कळ्ळें. हांव शिकतालो मरे भरपूर आनी हो म्हाका कितें कितें विचारप कळ्ळें. हें दाखय मरे, तें दाखय मरे, आनी हांव तेकाच दाखोवंक उरतालो. लास्टाक हो पावलो अमेरिके, हांव इंडियेक. पूण म्हाका तेजें वायट दिसना, कित्याक म्हाका तो मानता आजून, कळ्ळें न्हू. आतां तो अमेरिके गेला पूण तेजें मन हांगा आसा. तो म्हाका फोन करता सद्दां. आतां पयर ताणें टिकेट धाडली अमेरिके येवपा लागून म्हाका. फोर्स करता, यो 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 तूं येवकूच जाय म्हणटा अमेरिके, कळ्ळें. हांव म्हणलें तूं इतको फोर्स करता म्हटलें आतां म्हाका येवचेंच पडलें. टिकेट धाडली मरे, ती घेवन हांव एअरपोर्टार गेलो. आनी गेटीर पुलीस आशिल्लो, ताणें म्हाजें आयडेंटिटी कार्ड पळयलें, टिकेट पळयलें आनी चल म्हणपा लागलो. आतां हांव विमानान बसपाक वयता मात, इतक्यान मरे चोमोच येयलो एक पुलिसांचो आनी एक गेट आशिल्ली फुडें, कळ्ळें. अरे म्हाका एक सांग, सादें न्हू आतां हांव तुजे कडल्यान बटाट घेतले 1 किलो, तुका पयशे दिले जाल्यार तुवें म्हाजें शिक्षण विचारपाक तूं कितकी पास काय म्हणून. ना मरे, पुलीस कितके शाणे आनी तूं बोर्डींग पास काय विचारता. अरे आमच्या काळार तेन्ना बोर्डींग स्कुलां आशिल्लीं तरी सदां. आमच्या वाड्यार ते गव्हर्नमेंट स्कूल आशिल्लें ते एकूच, तितूंतल्यान आमी 8वी पास. ताका सांगलें सत्य परिस्थिती पळय म्हटलें, म्हाका म्हटलें खोटें उलोवपाचें ना हांव अमेरिके वयता म्हणून. हांव म्हटलें 8वी पास आनी तोय बी म्हटलें गव्हर्नमेंट स्कुलांतल्यान, तुका चलता काय विचारलें, कळ्ळें. बोर्डींग पास जाय म्हणटा. अरे म्हटलें अमेरिके वचपा ती सगळे गेल्या ते बोर्डींग पास काय विचारलें. हांव जाणा न्ही कोण कोण पावले ते अमेरिके, कळ्ळें. जाल्यार मरे कशेंच वचपा दिना म्हाका, बोर्डींग पास जायत म्हणटा. तेवटेंतल्यान मरे हांव मागीर वैशिश्याक फोन लायलो, वैशाचो फोन लागना, कित्याक तो अमेरिके हांव इंडियेन. हांव परतो येयलो तसो. आनी म्हाका एक सांग, पुलिसांचें काम खंय, पुलीस स्टेशन काय एअरपोर्टीर. पुलीस स्टेशन मरे, मागीर एअरपोर्टीर कितें करता, पेपेटा पळयता मरे. सकाळी ड्युटी करता तुमी आनी रातचे थंय पेपेटा पळोवपाक. अरे हांव म्हणटा कितें, आदेश बांदेकर इतको व्हडलो न्हू, आपल्याचेर तुवें पद केलें होम मिनिस्टर, तुजी जबाबदारी न्हू तांकां सांबाळपाची. भायल्या फाटल्यान धांवता, तेंच्यो गेमी घेता, तांकां जिखयता, साडयो दिता, पुलिसांक मजा मारता. तूं पुलिसां सांबाळ मरे, येदो व्हडलो होम मिनिस्टर, तुजी जबाबदारी न्हू तूं कितकी जाल्या. आमच्या असल्या लोकांक कित्याक रे बाबा त्रासान घालता. म्हणून मरे हांव मरे हेतूंतल्यान भायरूच येना. म्हाका खूब दुख्ख जालें रे जेन्ना म्हाका कळ्ळें न्हू की हांव बोर्डींग पास ना म्हणून. म्हाका अमेरिके वचों म्हण मागीर हांवें ठरयलें, ओबामाना पळोवन जाल्यार आनी कोणा हांव वचपाना, जाय जाल्यार येवनी इंडियेन. अरे तुका एज्युकेशन इतकें इम्पॉर्टंट, मनीस ना. एका मनशा अमेरिके पावयलो, तो मनीस ताका टिकेट धाडटा आनी तुमी ताका वचों दिना बोर्डींग पास ना म्हणून. कितें न्हू हें. मागीर येतना टॅक्सी करून येयलो मरे, तो कोण तरी तेगेले टेपीचेर उलयतालो, मिरची आयकत तो सदां खूश म्हणून हांव मिरची घेवन बसलां. पूण तरी हांव खूश जायना, हांव तेतूनच उरता रे परत परत सदां. म्हणून तुका आपयलो हांवें, कळ्ळें मरे. असलें जालो मरे.